The sixth Vardhapan Divas of Sri Dev Chafeshwar Brahman Devasthan was celebrated with devotion, drawing hundreds of devotees. Devasthan Secretary Prasad Prabhugankar said that nearly 100-year-old Jagrut Shrine continues to attract deep faith with programs scheduled daily till Mahashivratri. हांव प्रसाद प्रभुगांवकर श्री देव चाफेश्वर ब्राह्मण देवालयाचो सेक्रेटरी. म्हज्या वांगडा म्हजो प्रेसिडेंट आसात, म्हजे हेर वांगडी आसात, सगळे मेंबर्स आसात ह्या देवस्थान कमिटीचे. उमेद दिसता सांगपाक की अंदूचो जो वर्धापन जो आसा हो 6वो वर्धापन आसा. हे जे देवस्थान जे आसा हे देवस्थान खूप वर्सां पयलीं म्हणजे आमकांय खबर ना, आमच्या वडिलांकूय खबर ना, इतल्या पयलींचे शेकड्यांनी वर्सां जाली आसतली हे देवस्थान हांगासर आसा. आणि बरें व्हडलें जागृत देवस्थान म्हणटा पळय ते हे देव चाफेश्वराचे देवस्थान आसा. ते असलेले रस्त्याचे त्या पडली कडेन मागीर कांय कारणान रोड वायडनिंगच्या हेतून ते ह्या सायडीन हाडले, बांदले आणि आयज तेजे 6वें वर्स चलता. 6वो वर्धापन दीस आमी मनयतात. अशें म्हणटात की पयलीं आमची जी जाणटी आसताली ती म्हणटाली आमकां सांगताली की जर तर घरान कोण जर सीक आसात जावं आनी कितें जाला ताका समज जर काय उपाय ना जावं सगळ्यांनी जर हात वयर केलेले आसा जाल्यार ते जाणटे हाडून हांगासर चाफेश्वर देवळा कडेन जावं तेंची एक स्थळ असले तेच्या कडेन येवन ती माती जी आसा ती तकलेक लायताली आणि ती लायल्या उपरांत चमत्कार जातालो आणि तेजे दुयेंस जे असलेले जे रोगराई असलेली ही सगळी दूर वयताली. सांगपाचो उद्देश असो आसा की सड्याचेर जावं बोगद्याचेर जेटीचेर कॉलनी ह्या भागांत खंय खंय जी लग्न कार्य जाता जावं बरें कार्य जाता तेन्ना हांगासर स्पेशली विडो दवरतात. विडो दवरल्या शिवाय ती फुडें वचनात. आणि आमकांय खबर आसा की सगळे जे भावीक जे आसा हांगासर पास जाता आसतना हॉर्न वाजयल्या शिवाय किंवा पायां पडल्या शिवाय हांगासून वचना. इतले हे जागृत देवस्थान आसा